वो ही यांच्यांनी पळय आमगे ही न्हंय आनी आमगेले जेन्ना पळय तुम्ही पळोवपाक शकता एका सध्या भरती चालू आसा. तुमगे सध्या कॅमेरा जर हें केलें उदक भरता तें तुमकां कळटा. आनी हो जेन्ना एसटीपी प्लांट बांदताले तेन्ना आमगेल्या आमदारान एक स्टेटमेंट दिलेलो ते दिस इज नॉट अ ट्रिब्युटरी ऑफ रिव्हर जुवारी आनी दिस इज अ नाला म्हणून. नाला म्हणटाचे उदक सदां एका वटच्यान फ्लो जाता डाऊन स्ट्रीम. जर हो नाला जाल्यार आतां हेका ही भरती लागली कशी. आनी आतां सध्या पळय मातशें जरगत चालू आसा. जरगत चालू आसतना हें उदक सामकें फाटा भितर भरलें. सो आमदारान फूट उलोवन हो एसटीपी प्लांट घातला कळ्ळें न्ही. आनी हो एसटीपी प्लांट घातलो तो घातला हेका सीआरझेड रेग्युलेशन बी सगळें वायलेशन केलां. कित्याक ही आमगे जी न्हंय आसलेली ही न्हंय हे तोचो टँक दिसता थंयच्यान आमगे न्हंय आसली ती हो राउंड आसा पळय हांगच्यान ही जी व्हडली न्हंय आसलेली ह्या प्लांटा लागून तेंच्यांनी आमगेली जवळ जवळ 25 मिटर न्हंय पुरयल्या. 25 मिटर ही तेंच्यांनी आतां न्हंय पुरोवन ही फिलिंग करून हो ही आख्खी कंपाऊंड वॉल जी बांदता ते थंय आमगे न्हंय आसलेली. आमी पयलींच्यान हांगा नुस्तें धरपा येता. सो हे कंपाऊंड वॉल बांदून तेंच्यांनी आख्खी आमगे न्हंय पुरोवन उडयली आनी हांगा आमगे न्हंय येदी उरल्या. आतां मुखार वचपी पळयल्यार न्हंय व्हडली आसा. कुडचड्यार सध्या गाजता म्हणटात तो म्हणल्यार एसटीपी प्लांट सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट जेचेर कितलेशेच लोकांचे ऑब्जेक्शन आसा. लोकांचें म्हणणें आसा की हो जो प्लांट आसा हो इलिगल आसा आनी म्युन्सिपाल्टींतल्यान कसल्योच परमिशन न घेता हो सगळो प्लांट जो आसा हो बांदलेलो आसा आनी खंय जबरदस्तीन खंय तरी बांदलेलो आसा अशें ते आरोप लायतात. आतां पळोवंक शकतात आतां रियलिटी समज पळोवपाक गेली जाल्यार ते म्हणटात की 25 मिटर जी न्हंयची जमीन आसा ती भितर घेतलेली आसा आनी हांगा व्हडलो वॉल काडलेलो आसा आनी ही सगळी जी वाट आसा ही न्हंयची वाट आनी हांगा व्हडलो वॉल काडलेल्या कारणान जें उदक आसा तें आडोन उरता. आतां तेणी एक जो निलेश काब्राल आसा स्थानीक आमदार तेजो स्टेटमेंट आयकलो की हे जो आसा एक नाला आसा हांगा भरती सुकती येना. पूण हांगा पयली जाल्यार भरती सुकती आसा हांगा सद्याक तरी भरती येयल्ली आसा. आनी पळोवंक शकता वॉल जो आसा हो व्हडलो वॉल बांदलेलो आसा. तसोच रस्त्याक तेकोनूय वॉल बांदलेलो आसा. तेजेर बी हे लोकांचे खंय तरी ऑब्जेक्शन आसा की रस्त्याक तेकोन येदो व्हडलो वॉल कसो बांदूंक शकता. तशेंच आतां पळोवंक शकता भितर सगळें काम आसा आनी हांगा म्हणटात ते गणपती पावयतात. हांगा जे जवळपास जे वाडे आसात गांव आसात तेंचे गणपती जे आसा हे न्हंयक पावयतात. आनी जेन्ना हो सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट जो आसा हो सुरू जातलो तेन्ना सगळो घाण जी आसा ही सगळी उदकांत वयतली आनी ते म्हणटात की गणपती जे आसा हे घाणीच्या उदकांत आमी पावोवपाचे अशे कितलेशेच प्रश्न ते रेज करतात. आतां पळोवंक शकतात सद्याक सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांटाचें काम जें आसा हांगा चालू आसा. पूण खंय तरी हो जो प्लांट आसा जे स्थानीक जे ऑब्जेक्शन हाडटात ते म्हणटात की हो इल्लिगल आसा हेजी कसलीच परमिशन ना आनी खंय तरी हें जें काम आसा हें खंय तरी बंद पडपाक जाय. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर. Like, subscribe, and get notified.